हांव एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोलना आंबेली. आता आयज हिंगा एक जमात जाली आमच्या सगळ्या कोंकणी मोग्याची आनी स्पेसिफिकली म्हटल्यार रोमी लिपीचेर. आनी आमकां एक मार्गदर्शन दिवपाक जायते आमचे जाणवार आसलेले जे वर्सांनी कडेन कमी आसत, पूण तेंच्या मनांतल्यान आमकां जायते गिरेस्तकाय कशी मेळली रोमी लिपीचेर. आनी हे रोमी लिपी आमकां फुडें व्हरोंक, आमचे फुडले पिळगेकूय दवरपाक आमी दोन तरेचे मार्ग सोदून काडल्यात. आनी त्या मार्गांचेर आमी चलपाचो एक निर्णय घेतला. आनी त्या प्रमाणे आमकां एक मायनॉरिटीज म्हणून जावं, एक स्पेशल कॅटेगरी जावं, आनी ह्या प्रमाणे आमकां त्या रोमी लिपीचेर आमचो एक हक मेळचो म्हणून आमी वावरूंक आनी फुडें सरतले. आनी एकवटान आमी अख्खे गोंयभर आमी आमचो विचार मांडटले. आनी ही रोमी लिपीची जी चळवळ आमी आयज चालू केल्या, ही चळवळ फुडें घेवन वयतलो म्हण म्हाका आशा आसा. आनी अशीच हांव आशा बाळगिता की रोमी लिपी आमची वयर सुट्टली, सदांच उरचे पावले. देव बरें करूं.